namo Jesu Christa Ponyaruparli punascha Namo namo Sudvundara Sakramenta tam karakcha Namo namo Jesu Christa Punyaruparli punascha Namo namo Sudvundara Sakramenta tam karakcha Sırgi so dev tu amka melo ravla sangat apa ya Sırgi so dev tu amka melo ravla dev pon lipon tu ve bundia cherup getla dev pon lipon tu ve bundia cherup getla bundia vainariu tu amche kan zata bundia vainariu tu amche kan zata amcha mogan borun tu ka samarpita amcha mogan borun tu ka samarpita Namo namo Jesu Christa Punyaruparli punascha Namo namo Sudvundara Sakramenta tam karakcha Jinye che sukh dukh tuka sango ailyao Jinye che sukh dukh tuka sango ailyao Tuche ton bu svon ashiun hangarao liao Tuche ton bu svon ashiun hangarao liao Ye Jesu ye amka melo tu ye Jesu ye amka melo tu ye Tuche kurpe che denya bandar geun ye Tuche kurpe che denya bandar geun ye Namo namo Jesu Christa Punyaruparli punascha Namo namo Sudvundara Namo namo Sudvundara Sakramenta tam karakcha Hallelujah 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 Hallelujah, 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 God, महिमा
जिवंत क्रिस्ता तुका नामान वंगलाप तुका वंदन तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, पास्कांच्या काळार आमी आसा. जेजूच्या जिवंतपणाचो काळ, आमचो देव जिवंत देव. सोम्यान म्हणली उतरां सुवांचेर अध्याय 11 वाक्या 20:3, 20:4 आमी वाचले जाल्यार हांवसो पुन्हा जिवंतपणांनी जिवीत. आमचो सोमी जिवंत क्रिस्त तसो जावन आसा जिवीत, आनी खरो देव तसो जावन आसा. आनी तसो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत ह्या घडये आमचे खातीर आजार आसा. लुका सोवांचेर अध्याय 20 वाक्य 30-8 म्हणटा, तर तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्हय, तर तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्हय. जेरमाया प्रवादी अध्याय 10 वाक्य 10 म्हणटा, पूण सर्वेस्परो खरो देव, तो जिवंत देव आनी सस्नीक राय. तो खरो देव, जिवंत देव आनी सस्नीक राय तो. आनी तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां सस्नीक जिवी दिवच्या खातीर जिवंत जाला. सर्गीची दारां ताणें आमकां उक्तीं गेल्यांत, आनी आमचे संगी हर एक घडी हर एक दीस आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे खातीर ह्या घडये तो राखून आसा. ताचें हजारपण आमकां दिवन आसा. एक घडी बरो त्या सोमयाचें हजारपण आमी बगया. सोमी खरोच आमचो देव, जिवो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार आसा. त्या देवाक आमी आराधन करया, त्या देवाक आमी नामान करया. द्वितीनियम पुस्तक म्हणटा, तसो तुजें स्तुती गीत, तसो तुजो देव ताणें तुजे पासत व्हड आनी भयंकर कृत्यां केल्यांत, आनी तुवें ती तुज्याच दोळ्यांनी पळयल्याय. वैमगाच्या भावा आनी भयणी, तसो तो खरो देव म्हजे खातीर तुजे खातीर विचित्रां अद्भुतां आश्चर्यां केल्लो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. आनी तींच आश्चर्यां ताजी कृत्यां जिवंत क्रिस्ताची हर एक दीस हर एक घडये आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करना जावं. त्या खातीर मोगाल भावा आनी भयणी, हे देवा त्या देवा मुखार आमी आसा. बोळवंत जिवंत देवा मुखार आमी आसा. खालती आमी जावया, त्या देवाक आमी आराधन नामान आमी करया. जेरमाया प्रवादी म्हणटा अध्याय 9 वाक्य 20:3, 20:4 म्हणटा, बुद्धवंत मनीस आपल्या जानवयाची बाडाई करिना जावं, बोळवंत मनीस आपल्या बळाची बाडाई करिना जावं, ग्रेस्त मनीस आपल्या ग्रेस्तकायेची बाडाई करिना जावं. बगार तो बाडाई करता, तो आपल्या शाणेपणान म्हाका वळखून म्हणून, आनी हांव सर्वेस्परो पृथ्वेचेर दया, नीत आनी प्रामाणीकपण हाडटा म्हणून बाडाई करूं. एकल्याकान जेरमाया प्रवादी म्हणटा, तुजी बाडाई उलयनाका, तुज्या बुद्धवंतकायेची बाडाई उलयनाका, तुज्या जाणटेकायेची बाडाई उलयनाका, तुज्या ग्रेस्तकायेची बाडाई उलयनाका. जर तर बाडाई उलोवंक आशेताय जाल्यार, ओडपोन उलोवंक आशेताय जाल्यार सर्वेस्पर देवाचें ओडपोन उलोवंक प्रयत्न कर. कित्याक तो बळवंत देव, तो बळवंत देव, तो आमचें जिवीत चलोवन वचो देव म्हणलें जेरमाया प्रवादी आमकां उगडापें करता. त्या देखून तूं किर्तनकार 86 वाक्य 9-10 म्हणटा, स राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतलीं, सोमी आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतलीं. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, विजमितां तूं करताय, तूं एकलोच देव. वैमगाच्या भावा आनी भयणी, त्यास विजमितां करतल्या बळवंत देवा मुखार तो एकलोच खरो देव, जिवंत जाल्लो देव आमचे मुखार आसा. त्या देवा मुखार आमी आसा. आमचे तकले आमी बागावया, आमचे
वरती काय आम्ही प्रदर्शन करचे नाका सोम्याचे ओडपण आम्ही उलोवया सोम्याचे वैभव आम्ही वर्णन करया तो आमचो देव म्हणले आम्ही ओळखून घेवया आणि त्या देवाक आम्ही आराधन करया नमान करया त्या देवाक आम्ही स्तुती करया त्या देवाक आमकांच आम्ही समर्पण करया आमचे जिवीत सोलोन वर्सो देव जिवंत क्रिस्त आमचे मुखार आसा तर आम्ही थकले बागावया त्या देवा मुखार कालते जावया त्या देवाक आम्ही आराधन स्तुती या घडये आम्ही गावया. पाणसंको 3. थाळयो आम्ही पेटया थाळयो पेटोवन संतोषान उल्हासान या देवाक आम्ही आराधन करया या देवाक आम्ही नमान करया तो बळवंत देव आमचे खातीर आमकां जिवीत दिवचे खातीर जिवंत जाल्लो देव त्या देवाची स्तुती आम्ही संतोषान उल्हासान आम्ही गावया. पास्कांच्या काळार आसा हो पास्काचो आटो प्रत्येक आठवड्यात आमी आसा संतोषाचो संभ्रमाचो काळ जावन आसा तरी संतोषान नाचोन आलोन थाळयो पेटोवन त्या सोमयाची स्तुती आमी करया त्या सोमया गीत आमी गावया. चिसून आमकां सुटका दिल्या आज चिसून आमकां सुटका दिल्या चिसून आमकां सुटका दिल्या आज चिसून आमकां सुटका दिल्या. हालेलुया गाबून संतोषान ताळयो पेटोवन जेसूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया गाबून संतोषान ताळयो पेटोवन जेसूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया सांगता हालेलुया आमेन हालेलुया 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 हालेलुया आमेन हालेलुया. चिसून आमकां बाचाव केला आज चिसून आमकां बाचाव केला चिसून आमकां बाचाव केला आज चिसून आमकां बाचाव केला. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेसूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेसूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. चिसून आमकां जिवीत दिला आज चिसून आमकां जिवीत दिला चिसून आमकां जीवीत दिला आज चिसून आमकां जीवीत दिला चिसून आमकां सैतला पयला आज चिसून आमकां सैतला पयला चिसून आमकां सैतला पयला आज चिसून आमकां सैतला पयला. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेसूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटोवन जेसूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया ओ हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. चिसून तोंडार हांसो दिल्या आज चिसून तोंडार हांसो दिल्या चिसून तोंडार हांसो दिल्या
지수는 떠나를 하소되랴 할렐루야 가우노 선토산 딸려 빼둔 지수 감히 아이마디랴 హల్లెలూయా గావును సంతోషాన తళియుబిటు యేసుగామి మహిమా దివ్యా 할렐루야 아멘 할렐루야 할렐루야 아멘 할렐루야 오 할렐루야 아멘 할렐루야 할렐루야 아멘 할렐루야 आओ रे सब मिलकर गाओ रे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम आओ रे आओ रे आओ रे आओ रे सब मिलकर गाओ रे यीशु का मधुर यीशु का मधुर नाम गाएंगे गाएंगे सब मिलकर गाएंगे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम गाएंगे गाएंगे सब मिलकर गाएंगे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम सुंदर है पावन है यीशु जी तेरा नाम सुंदर है पावन है यीशु जी तेरा नाम आओ रे सब मिलकर गाओ रे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम गाएंगे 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 सब मिलकर गाएंगे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम दिल में है मन में है यीशु जी तेरा नाम दिल में है मन में है यीशु जी तेरा नाम आओ रे सब मिलकर गाओ सब मिलकर गाओ रे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम गाएंगे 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 सब मिलकर गाएंगे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम अंदर है बाहर है यीशु जी तेरा नाम अंदर है बाहर है यीशु जी तेरा नाम आओ रे सब मिलकर गाओ रे यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम यीशु का मधुर नाम गाएंगे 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 सब मिलकर गाएंगे कर गाएंगे यीशु का मधुर नाम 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 हालेलुया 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 हालेलुया
तुका आम्ही नमन करतो, तुका आम्ही आराधन करतो. सुमियांचे ख्रिस्त, तू जिवंत ख्रिस्त, आमचे कधी जिवंत सोडलेलो आमका हरी एक लागी तुझ्या पुन्हा जिवंतपणात वाटेले गेलेलो तू खरो देव, जीव देव आमचे मगरत आहे. खाली तुका आम्ही आराधन करता, तुका आम्ही नमन करता, तुका आम्ही स्तुती करता. सुमियांचे तुका सर मान आणि वगळा फावो. सुमिया या आराधनात बघितला तुमच्या हरी एका बाबीने या घरी तुझ्या पायांना समर्पण करता. अंग सरा जरा सगळ्या घरांनी आणि विविध जागी आराधनात बघितला तुमच्या हरी एका बाबीने तुझ्या आशीर्वाद हो सुमिया, तुझे कुटुंबाचे आशीर्वाद हो सुमिया, तुझ्या बदले तू राव सुमिया, तुझे कुटुंबा तुझी सगळं या घरी वाढवली सुमिया. हरी एका कुटुंबा वाढवली, हरी एका व्यक्तीने जीवन वाढवली सुमिया, त्यांचे सगळं राव सुमिया, त्यांचे सगळं राव सुमिया, तुझी शांती समाधान सुमिया ती तुझे बरे पडते सुमिया. हरी एक लागी आशीर्वादाने बोल सुमिया, तुका जाऊ मान आणि आराधना सुमिया, तुका जाऊ वंदन आणि स्तुती सुमिया, तुका जाऊ स्तुती सुमिया. जेसू praise the Lord, Praise the Lord. praise the Lord, Praise the Lord. praise the Lord, Praise the Lord. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आम्ही दांबया, आमचे दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर एक घडी आम्ही दवरया. सोम्याच्या हजरपणात आम्ही आसाव. आमचो देव जीवो देव, खरो देव, आपल्या परजे खातीर जिवीत दिवन जिवंतपण जाल्लो आमचो देव. हें खंय सरी आमकां आयकूंक वाचूंक पळोवंक मेळना. फकत आमच्या कातोलीक वा क्रिस्तांव धर्मांत आमचो देव मेल्लो देव न्ही, आमचो देव जिवो देव. तो आयकता, तो पळयता, आमच्या सांगता समकता रावता. जिवो देव आमचे मुखार आसा. एक घडी आमकांत त्या सोम्याच्या पांय तळा समर्पण करया. जे कितें आमचे कश्ट, दूख, बेजाराय, समस्ये, पिडाशिडा, सलवणी, पडणे आनी कितें अस्कत गाय घेवन आमी हांगासर जावं आमच्या घरांनी विविध जाग्यात हांव ह्या आराधनान बगीता जावन आसां. संपूर्ण तरान सोम्याच्या पांय तळा समर्पण करया. आमचे सुख आनी दूख, आमचे कश्ट आनी पिडाशिडा सगळें त्या सोम्याच्या पांय तळा समर्पण करया. सोमी आयकता, सोमी पळयता, सोमी नांवान उलो मारता. कित्याक आमचे सांगता तो आसा, आमचे सांगता तो रावता, आमचे सांगता तो रडता. त्या देखून एक घडी आमकांत त्या सोम्याच्या पांय तळा समर्पण करया. संपूर्ण तरान समर्पण करया. बियाच्या वातावरणांत मरेकार पिडा परत विस्तारून आसा. ह्या मरेकार पिडे वरवीं लोकांक घालतला. असल्या भिरांतेच्या वातावरणांत आमी जिवन आसा. सगळे सोम्याच्या पांय तळा समर्पण करया. सोम्याचेर पातयल्ल्यांक, सोम्याचेर विश्वास दवरल्यांक कितें सुने पडना. हे पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता परत आनी परत. संपूर्ण पातयेनी संपूर्ण विश्वास सोम्याचेर आमी दवरया. आमकां ताका समर्पण करया. मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा, मुझा सोमिया, मुझा देवा. अर्गा तुका, वंदन तुका, होगोळप तुका,
मोजा जेसू अर्गा तुका होगळा तुका वंदन तुका मोजा जेसू. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 लुकासो वांचेल अध्याय 20:4 वाक्य 20:5 वाचलें तर जिवंत क्रिस्त एम्माउसाच्या वाटेर समकथल्या दोगा सांक दिश्टीक पडल्या वेळार जिवंत क्रिस्तान उलयलीं उतरां तुमी कांयच समजून नातल्ले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सातमानो कितले फाटीं तुमी. उपरांत मोईस येतावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत कितें बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. तुमी कांयच समजून नातल्ले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सातमानो कितले फाटीं तुमी. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जिवंत क्रिस्तान पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी ताचो खरो अर्थ त्या सिसांक दिवन परत तांचे थंय नवो स्पिरीट नवो जीव बरयल्लीं उतरां. पवित्र पुस्तकांत जिवीत दिवचीं उतरां आसात, धैर्य दिवचीं उतरां आसात, बुजवून दिवचीं उतरां आसात. आनी देवाचें उतार आमी वाचतना, देवाचें उतार आमी नियाळ करतना न्हय आमी बगार क्रिस्त खरो आजार जाता आनी तोच आमचे लागीं उलयता, ताचें उतार आमकां समजयता, ताच्या उतराचो अर्थ आमकां दिता. तर आतां हेंच देवाचें उतार पवित्र पुस्तकांत जें कितें आसा तें आमी आयकूंक वेता, नियाळ करूंक वेता. सोमीस आमच्या भावा मुखांतर प्रत्येक जावन आमचे लागीं उलयता, आमकां समजयता, समजोनी दिता. तेज करून आमचो भावार्थ पातयेन आमी घट करया. ह्या देवाच्या उतराची समजोनी आमी घेवया. आमचो भावार्थ जिवंत क्रिस्तांतय त्या मारिपात आमी आनीकी गूण करया. त्रिएक देवातय आमचो भावार्थ आमी गूण करया. तेज करून असलें देवाचें उतार घेवन आमकांच आमी तयार करया. आयती जावया. सुमेस्त आमी उबे रावया. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. You're the living water. You're the living waters, never dry fountain, comforter and counselor, take complete control. Welcome Holy Spirit. You're the presence, fill us with your power, lay inside of me. Welcome Holy Spirit, welcome Holy Spirit, welcome Holy Spirit. We are in your presence, we are in your presence. Fill us with your Power lay inside of me, inside of me. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 3रो अध्याय 15वें आनी 16वें वाक्य. लोकांचो अत्रेग आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांस कांय क्रिस्त गाय म्हूण हरी एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सकाळांक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान,
पूण मुजे प्रास शक्तिवंत एकलो येवंचो आसा ताच्या वणाचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्ही. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा पवित्र आत्म्याचें उज्याचें स्वरूप. कथोलिक पवित्र सभेच्या दोतोरणेच्या पुस्तकांत 696 पॅराग्राफ अशें म्हणटा, उजो जावन आसा संकेत पवित्र आत्म्याच्या करण्याद्वारे जावच्या बदलावण. पवित्र आत्मो खंयसर वेता आनी थंयसर तो पावलो थंयसर एक बदलावण करता. आनी हो पवित्र आत्मो इतलो प्रभावीत की हर एकी बदलावण करूंक शकता. पोरण्या सोल्ल्यांत इलिया विशयंत अशें सांगलें आमी उल्लेख केल्ले आमी आयकलां. पवित्र पुस्तक म्हणटा सिराकाच्या ग्रंथांत 48 अध्याय पयलें वाक्य म्हणटा, तेन्ना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो, ताजें उतार सुडी सारकें जळ्ळें. हो एक एलिया प्रवादी कसो उठलो म्हणटा, उज्या सारको उठलो आनी ताजें उतार सुडी सारकें जळ्ळें. ताजे तोंड आयिल्लें तें उतार उज्या बरी सुडी बरी जळ्ळें. आनी सर्वेस्पर सांगता मनशांच्या थंय येवचें हर एक तें जें कितें उतार आसा त्या प्रमाणे म्हजें आनी तुजें उज्यान सर तर हांव तो अभिशेक जाल्या हांव आमचें तावन भायर सरचें उतारी ह्या सुडी सारकें जळोवंक शकता. एलियान सांगलें दुकोळ येवं म्हळें आनी तक्षण थंयसर म्हळ्यार पावस येना म्हूण सांगलें आनी थंयसर दुकोळ पडलो. इतलो दुकोळ पडलो की खाणा जेवणा कांयच ना. मनशाक खावचे बरी एक परिस्थिती उपजाली. आनी थवळ थोस्सू एलिया सर्वेस्परा लागीं मागता. आनी आमी घटना आमी जाणाव, बाल प्रवादी येतात आनी एलिया प्रवादी एकलो आसता. आनी बाल प्रवादी कितले पुरो प्रयत्न केल्यार थंयसर आसली बली उजो पेटयचे म्हळ्यार कितेंच करूंक शकना. तरी पूण एलिया प्रवादी मागता आसतना रायांच्या पयलें पुस्तक म्हणटा 18 अध्याय 38 आनी 39 वाक्य म्हणटा, ह्या एलियान मागता आसतना तेन्ना सर्वेस्परसो उजो पडलो आनी त्या उज्यान होम बली, लंकडां, फातोर आनी धूळ लासली आनी तशेंच कळींतलें उदक सुकयलें. देवाचो आत्मो इतलो एक बळादीक उज्या सारको आयलो की आसलें उदक पुरा सुकोवन सोडलें. थंयसर आसलें लांकूड फातोर सयत ते लासून गेले. आनी उपरांत म्हणटा हें सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर पडलो. ताणी म्हळें सर्वेस्पर कोरोसो देव, सर्वेस्पर कोरोसो देव. सर्वेस्पराची महिमा थासो आत्मो आयिल्ल्या वेळार सगळें परिवर्तन करूंक शकता आनी सर्वेस्पर खरो देव म्हणून वळख करूंक म्हाका आनी तुका सहाय करता. आनी नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता सांजू हांव आयलो आनी आयच्या वचपान तो म्हणटा स्वामी जेजू येतलो आनी हांवें काल दिल्लें उदकांत तरी पूण स्वामी जेजू आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो म्हणटा. आनी ह्या सांजू हांव विशयंत पवित्र पुस्तकांत अशें उल्लेख केला. शालुकाच्या पयल्या अध्यायांत 17 वाक्य म्हणटा, एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुटल्यान वेतलो. पळया, हो सांजो हांव म्हणटा हांव कांय ना, हांव तेजे पांयांचे कट समेत सुटोवंक हांव योग्य न्ही. आनी असलो पांयांचे कट सुटोवंक समेत योग्य नातलो व्यक्ती कोण म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा ओजू हांव जावन आसा एलियाचो स्वभाव आनी एलियाची समर्थी आसलो तसलो एक व्यक्ती. आनी परत तें वाक्य म्हणटा बापय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो, आवी देहांक तो नितीच्या वाटेन परतयतलो, अशें सर्वेस्पराक घेवंक
योग्य जाल्ली एक पर्स तो आयती करतालो. पळया स्वामी जेजू येतालो पवित्र स्नान आनी उज्यान अभिषेक करता म्हणटा सांज सुवाव. पूण ह्या सांज सुवाव विशयंत हांगासर उल्लेख करून म्हणटात वो इतलो प्रभावीत व्यक्ती की तो बापोय भुरग्यांची काळजां एक करता आविदेयांक नित्य वटेन परतयता. आनी असल्या व्यक्ती जर तर जेजूक सांगता तर म्हज्या उपरांत येवंक आसा एकलो आनी तो तुमकां पवित्रत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो म्हळ्यार आमी जाणा जाय त्या पवित्रत्म्याच्या उज्याची त्या स्वरूपाची सकत. आनी जेजू कितें म्हणटा, जेजू म्हणटा म्हजी आशा जावन आसा संवसारा रेवटी उजो पेटयल्यार पुरो म्हणटा. आमी पळयता लुकाच्या 12व्या अध्यायान 49वें वाक्य म्हणटा हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटल्लो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आशेत. स्वामी जेजू म्हणटा सगळ्या संवसाराक हांव उजो पेटोवंक आयला. आनी आयच्या वचपान म्हणटा स्वामी जेजू ह्या संवसाराक येवन कितें करता, पवित्र स्नानान आनी उज्यान म्हाका पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान म्हाका तुका अभिषेक करता. आनी जेजू की इत्सा आसा हांवें तुवें कितें बरें जाय, पवित्र आत्म्यान बरें जाय, उज्याच्या सक्तीन ह्या संवसाराक सगळी बदलावण हांवें तुवें हाडूंक जाय म्हणली स्वामी जेजूची आशा जावन आसा. आनी ती आशा स्वामी जेजू आमी जाणाव धर्मदूतच्या कृत्यांत 2ऱ्या अध्यायांत 3रे वाक्य म्हणटा आपले सीस ह्या विशयान ध्यान करून आशिल्ल्या वेळार पेंतकोस्ता दिसा पवित्रत्म्याचें येणें बोळातीक रितीर थंयसर येता. आनी वाक्य म्हणटा थवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्रत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाच्य शक्ती प्रमाणे परकी बसांनी ते उलोवंक लागले. उज्याच्यो जिबो देंवन आयल्यो आनी ते पवित्रत्म्यान भरले आनी परकी बसांनी ते उलोवंक लागले. कित्याक एकच एक जावन आसा ह्या पवित्रत्म्याच्या शक्ती मुखांतर जाय तितलें ह्या संवसारार बदलावण हाडूंक जाय. आनी आमी धर्मदूतच्या कृत्यान पळयता जाय तितलीं अजापां जालीं, जाय तितलें थोंडे सरले, पिडेस्त गूण जाले आनी कितें पुरा विविध रितीचे अजापां थंयसर घडटात. मात्र न्ही पात्राचे काळीज आसले मुनी समेत मनशा काळजाचे ह्या दैवीक काळजाचे व्यक्ती जावन परिवर्तन जावनचें हांवें तुवें पळयता. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा सांत पौल हेब्रेव घरांक बरयल्या 12व्या अध्यायान 29वें वाक्य म्हणटा आमचो देव एक भस्म करता तो उजो, म्हजो आनी तुजो देव भस्म करता तसलो एक उजो, एक विशिश्ट तराचो सकत. आनी वो उजो येवन म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितें उणेंपण आसा, जाय तितलें उणेंपण आमच्या जिवितांत आसा मोगाचें न्हू, सर्वेस्परसो उजो म्हजें थंय आनी तुजें तें आसचें सर तरेचें उणेंपण तो निवारता. त्या आपोस्तालांक उणेंपण एक आशिल्लें. कितें उणेंपण आशिल्लें, तांकां भें आशिल्लें. ह्या जुदेव तांकां हांवें आनी कशें तांकां फेस करचें म्हणलें भें आशिल्लें. केदाळा पवित्रत्वाच्यो उज्या रुपी सकत देंवली, तक्षण ते धैर्यादीक जाले आनी तांणी कितलें बेश्टेल्यारी ते भियेन अशें धैर्यादीक जालें. कितें जालें, बदलावण तांचे थंय घडली, बदलावण तांचे थंय घडली. इस बदलावण म्हजे थंय आनी तुजे थंय सर भोंवडते थंय घडा जाय. कित्याक म्हजो आनी तुजो देव एक सर्व कितें नकारात्मक आसा, नेगेटीव आसा, सगळें भस्म करचो तसलो विशिश्ट देव तो. आदल्या पोरण्या सोल्यांत आमी जाणाव थंयसर पवित्र पुस्तकांत मोइजेक दिश्टीक पडटा नासतना सर्वेस्परो उज्याच्या बोल्यांत तो दिश्टीक पडटा. तें आमी हर एकलीं जाणाव. थंयसर निर्गमन पुस्तकाचें 3रो अध्याय 2रे ते 5वें वाक्य म्हणटा थंय सर्वेस्परसो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो. जिलकूट जळटलें पूण तें लासानांतलें तें ताणें देखलें. मोइजेन मुळे जिलकूट कित्याक लासाना, हें विचित्र दृश्य
हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोयचें तें पळोवन लागीं सरतलो तें सर्वेस्परान पळयलें आनी जिलकुटा मदें तावन ताणें ताका उलो केलो. मोयचेन जाप दिली, आपल्या हांव हांगासा सोमया. देवान म्हळें, हांगा लागीं सरानाका, तुज्या पांयांच्यो वणो काड, कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हांव तुज्या पुर्वजांचो देव, देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो आनी देव जाकोबाचो. असलो देव दिश्टीक पडटा त्या मोयचेक एका जळच्या उज्याच्या बलाच्या रुपार. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सर्वेस्पर देव मात कार्यां करूंक आशेता. सर्वेस्पर देव विशिश्ट सत्यवान देव आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत अजापां करूंक आशेता. आनी त्या देखून पवित्र सभाई जेजूच्या पुनरुत्थाना उपरांत आमी पेंतकोस्ताचें परब आनी थोड्या दिसांनी आमी आचरण करता. हर एकल्या व्यक्तीन हांवें तुवें पवित्रत्वाच्या सक्रीय रितीन बरा जाय, बळादीक जावन जाय म्हणली ह्या पवित्र सभेची आशा जावन आसा. आनी त्या खातीर सोमेन जेजू जिवन जाल्या उपरांत थोड्या दिसा उपरांत आमी पेंतकोस्ताचें परब आचरण करता आनी हांवें तुवें आचरण करतले. आज हे विचार नियाळत आसतना म्हाका तुका बघा जाय, पुर्वां थोड्या दिसांनी पेंतकोस्त आचरण करता आसतना हांवें तुवें त्याच पवित्रत्वाच्या उज्यान विशिश्ट रितीर रिकिंडलींग आमकां बौतिस्मा वेळार आमकां पवित्रत्व देवून आयला, क्रिस्मा वेळार थीर केला, पूण ह्या पेंतकोस्ताच्या वेळार तो क्रियाळ जावन म्हजे थंय आनी तुजे थंय सक्रीय तरान वावर करूंक जाय. आनी त्या खातीर हांवें तुवें मागोवंक जाय. मोगाच्या न्हू. गणन पुस्तकांत 9व्या अध्यायांत 15 वाक्य म्हणटा, निवास उबारल्या दिसा एका कुपान निवास म्हणजे सोल्ल्या शसनाचो थंबू दंपलो. सांज तावन सकाळ पर्यंत ते निवास जाता वयर उज्या रुपान रावलें. अशें सदांच घडतलें. दिसाच्या वेळार खूब निवास दमतलें, रातच्या वेळार तें उज्या बरें दिसतलें. पळय, सर्वेस्पराचें हाजरपण तो दाखयता. थंयसर उज्या रुपी तें परजळ आसलें, ताचें हाजरपण थंयसर दाखोवन आसा. आनी 9व्या सोल्ल्यांत मोगाचें न्हू, हांव आनी तूं जावन आसाय सर्वेस्पराचो एक थंबू. पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर थंबू आसलो, त्या निवासाचेर सर्वेस्पर देव प्रकाश पंकून आसलो. आनी तस प्रमाणे हांव आनी तुवें सर्वेस्पराचो एक थंबू जावन आसा. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत 5वें अध्याय 1 वाक्य म्हणटा, संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे आमचें कूड म्हणलो आमचो एक थंबू. म्हजें आनी तुजी कूड सर्वेस्पराचो थंबू जावंक जाय. आनी त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत 6व्या अध्यायान 16व्या वाक्यान सांग पावलो म्हणटा, सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवेत गाय. आमीच जिवंत देवाचें मंदिर. ह्या विशयेन देवान सांगलां, तांचे मदें हांव म्हजें बिडार करतलो, तांचे मदें जियेतलो, हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. म्हळ्यार हांगासर सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव आनी तूं सर्वेस्पराचें मंदीर जावन आसा. आनी ह्या मंदिरान मोगाचें न्हू, तसो उजो म्हजे थंय आनी तुजे थंय जळोवंक जाय. पूण सवाल आतां एक उब जाता, म्हजे थंय आनी तुजे थंय तें उजो जळोवन आसाचें जाल्यार हांवें तुवें कितें गरजेचें? अशा हर एकल्याक म्हाका आनी तुका आसा. म्हज्या जिवितान आनी तुज्या जिवितान तसो उजो परजळाचे, तो उजो आसा जाय आनी ताजो उज्याचो अनुभव घेवंक जाय. हांवें आनी तुवें उलयताय जाय तितलें बरेंपण घडत जाय म्हणलें आशा म्हाका आनी तुका हर एकल्याक आसा. तर कशें करियेत म्हणल्या विशयी तीन विचार आमी चिंतया, नियाळ टापया. पयलें जावन आसा तो उजोचे आत्मो म्हजे थंय आनी तुजे थंय आसाचे जाल्यार मागण्याच्या व्यक्तींकडे सांगातपण म्हाका तुका आसल्यार हो उजो पेटोवंक बेगीनच सुलाभ.
मुज्यान तुज्या जिवितांत जाय तितले इश्ट आसात. म्हाका तुका हरी एकलें की जाय तितले इश्ट इश्टिणी आसात. जर तर उजो हांगा पेटता तर लांकोडो आसल्यार तें बरें सुकलां जाल्यार पटक्कन उजो पेटता, उरलीं लांकडां पुरा पेटोवन येता. जर तर तें उदक पडलें, पावसाक पडलें उदक, तें लांकूड दवरलें जाल्यार आसलो उजोय डिम्म जाता. हांवें तुवें चिंतीसय म्हाका तुका जाय तितले इश्टमंत्र आसात. ह्या इश्टमंत्रांनी कितले जण देवासपणाच्या व्यक्तित्वाचे आसात, कितले जण खंयच्याय त्या विशयान बरेय न्ही खोटेय न्ही तसले व्यक्ती आसात, आनी कितले जण देवातून पयस आसचे नकारात्मक चिंतपाचे व्यक्ती आसात. जर तर देवाच्या उज्यान म्हळ्यार आत्म्याच्या उज्यान भरले तर व्यक्ती मुज्यान तुजे इश्टमंत्र तर हांव तूं बेगीनच बळादीक उज्यान हांव तूं भरता. जर तर खंयचें दिना तिशिनी ना तो मनीस इशिनी ना, संवसारीक जिवीत एक बरें जियेता, भारी बरो मनीस म्हणटा हांव तूं. कित्याक तो कोणाच्या रगल्याक ना, कोणाक उपाद करना, बरेंय करना खोटेंय करना. आनी तसले व्यक्ती आसा जाल्यार म्हाका तुका उजो पेटोवंक आमच्या जिवितांत पुराक जायनात. पूण देवा विशयी भावार्थ तशें नातले. देवा विशयी खंयसर आसा, खंय दिसता, खान जाता, इतलें पुरो जाता, खंय न्हिदलाक, कित्याक तो पळयना, हजार सवालां करतात, नकारात्मक उलयतात. असले व्यक्ती मुज्यान तुज्या बोवारें आसा जाल्यार मुज्यान तुज्या जिवितांत उज्यासो आत्मो भळदीक तरान येवंक शकना. आमी एक दृश्यांत पळयता. सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 10व्या अध्यायान 13व्या वाक्यांत एक उदाहरण आमी पळयता. थंयसर साऊल पयलो इस्रायलाचो राय जावच्या पयलें थंयसर तो वेता आसतना उरल्या प्रावादें ओटो मेळटा आनी कुडले प्रावाद्याच बरी तोय प्रावाद करूंक शकता. आमी ते अशें पळयता. ते थंयचे भायर सरून गिबेयाक वेतले तेन्ना प्रावाद्याचो एक पंगड ताका मेळ्ळो. तेन्ना देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी तो तांचे सवें प्रावादपणाच्या आवेशान भरलो. तो प्रावाद्या सवें प्रावाद करतलो तें पळोवन जांकां ताची आदीं वळख आशिल्ली तांणी एकामेकाक म्हळें, किशाच्या पुताक कितें जालां? सावली प्रवादे मदें आसा काय? आनी तांच्या एका मनशान विचारलें, तांचो बापूय कोण? अशें एक म्हणणें उपजाली. सावली प्रवाद्या मदें आसा काय? प्रवादपणाच्या आवेशांतलो भायर येतच तो आपल्या घरा गेलो. सो पळय, तो खंयच्यान दिनातलो, खंयच्या विशयान दिनातलो, खंयसर एक प्रवादेचो पंगड येतालो, थंयसर वचून रावलो. तो उजो थंयसर आसले आत्म्याचे सकत आचेर येवन पडली आनी वय प्रवाद करूंक लागलो. आतां म्हजे बोवारी आनी तुज्या बोवारी मागण्याचे व्यक्तित्व आसचें तसलें आत्म्याच्या सक्तेन भरल्या व्यक्ती सांगता. हांव तूं कितलें बरें सतावंगी म्हणून म्हाका तुका हांवेंच आमच्या काळजांत आमी विचारीचे मोगाचें न्हू. आमचे इश्ट, आमचे बदेक, आमचे जाय तितलें आसल्यार म्हज्या जिवितांत आत्म्याचो उजो पेटोवंक सहकार करचे कितले व्यक्ती म्हज्या बोवारी आसात. त्या व्यक्ती कडेन म्हजो संबंध आत्मीय तरान कितलो संबंध आसा, कितलो वेळ हांव तांचे थंय करता म्हणलें एक चिंता. त्या देखून तिमोथेकारांक बरयल्या 2 पत्रांत 2 अध्यायान 22व्या वाक्यांत सांब पावल म्हणटा, तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सवें नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जिवंक सदांच जालें. कोणा सांगाता? नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतले सवें तांच्या सांगाता हांवें तुवें रावोंक जाय, हांवें तुवें रावोंक जाय. दुसरें, उजो खंय आसा तें हांवें तुवें सोदून वचोंक जाय. उजो खंय आसा थंय हांवें तुवें सोदून वचोंक जाय. एक तांचो सांगातपण जाय तसले व्यक्ती मेळ्ळ्यार. दुसरें, उजो खंय आसा थंय हांवें तुवें सोदून वचोंक जाय. मुस्तुबटी आमकां जाय पोत्तेबटी आमी कितें चिंता म्हळ्यार हांव आनी म्हजो बायबल, हांव एक मागण्यांत आसा पुरो, म्हज्या इतल्याक पुरो. पूण हाचे वरवीं हांव तो सड्ड वृद्धी जायना मोगाचें न्हू. खंयसरगी थोडे शिकोणदार बरे आसात, तांची शिकोण कितें म्हणलें हांवें तुवें जाणा जाय. आराधना आनी स्तुतीत खंयसर जाता थंयसर हांव तूं भागीदार जातना तो उजो खंयसर आसा तो मेळ्ळ्या वेळार हांव तूं चड आनी चड बळादीक जाता. एलिया प्रवादीच्या काळार हांव तूं जाणाव त्या 450 बाल प्रवादींक जिवेशी मारल्या उपरांत ती राणी हाका बेश्टायता आनी त्या देखून एलिया प्रवादी धांवता
धांवता आसतना सर्वेस्पर देवाक मेळटा आनी त्या वेळार उलयतना म्हणटा सर्वेस्पर हांव एकलोंच आसो म्हळ्यार हांव एकलोंच आसो. आनी त्या वेळार सर्वेस्पर म्हणटा तूं एकलो मात्र न्ही, आनीकय 700 जाण आसात. विशय कितें म्हळ्यार ह्या 700 जाण आसा म्हूण ह्या एलिया प्रवादे गुंतूनातले. जर तर ते आसले जाल्यार 700 सांगाते म्हणल्यार एक आणखी बळ अदीक जाते. पयत पुस्तकांत तेच्या विशयी उल्लेख आमी पळयता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आनंद नदी 2 तावन 5 वाक्य म्हणटा सुरवेर तावन विंसून काडले आपणाचे परजेक देवान सांडून घालिना. एलिया प्रवाद्या विशयी पयत पुस्तक कितें म्हणटा तें तुमी आयकलां न्ही. एलिया इस्रायलाक गुन्यांवकार करन देवा लागीं हे परी म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या प्रवाद्यांक ताणीं जिवेशी मारल्यात, तुज्यो वेदी ताणीं नाश केल्यात, हांव एकलो मात्र उरला आनी ते म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. पूण देवान ताका कितें जाप दिली. बाल देवाक आराधन करिनातल्या 7,000 जाणांक हांवें म्हाका जाय म्हूण उरयल्यात. ह्या काळारय तशेंच देवान आपले दयेन विंसून काडले थोडे आसात. त्या देखून हांवें तुवें चिंचे नाका हांव मागणे आसो तूं मागणे आसो आमी मात्र उरते न्ही. अनेक अशे कोण दराक आमी गौरवान चलया. जावंक पुरो धर्मीक जावंक पुरो लायक कोणीय तो जावं दी खंयसर थंयसर बरेपण आसा. ते व्यक्ती तुजे तितलो तो वर्तो आत्म्याच्या सक्तीन बरो ना जावंक पुरो पूण तरी पूण बऱ्या आत्म्याच्या सक्तीन सतानितीन असल्या व्यक्तींक सोदया आनी तांच्या सांगाता आमी थंय खंय आसा सांगाता मेळ्ळें जाल्यार चड आमी बळादीक जाता. सामुएलाच्या 2 पुस्तकांत 19 अध्यायांत 18 जावन 24 गणित म्हाका मस्त खुशी लागलें. थंयसर हो साऊल राय दाविदाक जिशी मारूंक सोदता. हो साऊल आमी तें काणी जाणाव दाविदाक जिवीशी मारूंक सोदता. आनी त्या वेळार कितें घडटा वळया. अशें म्हणटा अशें दावीद सुरक्षीत पळोवन गेलो तो रामांत सामुएल जशें आयलो आनी आपणाक सावलान केल्लें तें सगळें ताणें सामुएलाक सांगलें. उपरांत तो आनी सामुएल झोंपड्यांनी रावोंक गेले. दावीद रायाच्या झोंपड्यांनी आसा म्हूण सावलाक खबर मेळ्ळी. सावलान दाविदाक धरून हाडूंक दुतांक धाडलें. तेन्ना सामुएलाच्या मुखेलपणाखाल प्रवादेचो एक पंगड प्रवाद करतलो तें ताणीं देखतस सावलाच्या दुतांचेरय देवाचो आत्मो आयलो आनी तेय प्रवादपणाच्या आवेशान भरले. सावलाक ही खबर मेळटस ताणें हेर दुतांक धाडलें आनी तेय प्रवादपणाच्या आवेशान भरले. उपरांत तोस्सू म्हळ्यार सावलूस रामाक गेलो. ताणें विचारलें सामुएल आनी दावीद खंय आसात. कोणेकल्यान जाप दिली ते रामांतल्या झोंपड्यांनी आसात. थंय तो झोंपड्याशी भायर सरलो तेन्ना देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी रामांतल्या झोंपड्यांक पावासर प्रावादपणाच्या आवेशान बरोवन समकत्त रावलो. ताणीं आपली वस्त्रां काडलीं आनी तोय प्रावादपणाच्या आवेशान बरयलो आसून सामुएला मुखार वचून रावलो. पळया तो खंय सोदूंक गेलो कोणाकय सोदून गेलो आनी थंयसर त्या सामुएला कडेन आसलो म्हूण कळटस ते वाटेर येतानाच थंयसर तो आत्म्याच्या सक्तीन भरता. तर मोगाचे न्हू म्हजे मुखार आनी तुजे मुखारी एक सवाल आसा. हांव आनी तूं कोणाक सोदून आसा. हांव आनी तूं आत्म्याच्या सक्तीच्या संगती विशयींत सोदून व्यक्तींक सोदून आसा ओंगी. तर असल्या संगती असल्या व्यक्ती सांगाता हांव आनी तुवें सोदया. खंयसर उजो पेटता खंयसर बऱ्या तरेन आराधन जाता खंयसर बऱ्या रितीर पळयत आत्म्याचें थंयसर सकत वळटा थंयसर हांवें तुवें कातोलीक पोय सभेच्या शिकवणे प्रमाणे खंयसर पुरो जाता बरें जाता थंयसर हांवें तुवें सांगात मेळोंक जाय मोगाचें न्ही. न्ही म्हज्या गुडांत हांव रावन हांव सोरतो म्हण चिंतचें. तिसरें जावन आसा स्पिरिताक त्या उज्याक हांवें तुवें इनवेस्ट करन आसा जाय भांडवळ घालना आसा जाय. कशें जावंक पुरो दान धर्म केल्ल्या वरवीं बोरीं कामां केल्ल्या वरवीं या बरें कितें बायबलाचें कितें आसा तें एक जावंक पुरो वाक्य या इतर कितें आसा तें आनेकल्याक धाडचे वरवीं आमचे कडेन आसा वॉट्सअप फेसबूक आनी कितें पुरो आसा जाता तितल्या वाट्यान ह्या सुवार्ता परगट करच्या कामांत हांवें तुवें निरंतर सांगातपणान वावरचें मोगाचें न्हू. खेदाळा ह्या कामाक सर्वेस्पराचें काम बरें जावं दिवन वावर करनासता जाय तितलें बरेंपण मोगाचें न्हू घडटा.
मुख्य जावन आसा जे मुज्यान तुज्या जिवितांत जिविताचे मुळावे चिंताप वा इरादो कोण सो म्हणलें. जर तर म्हज्या जिविताचो मुळावो इरादो जर तर केवल एक चिंत्या क्रिकेट खेळचो म्हण चिंत्या थवळ क्रिकेट मात्र म्हजे मुळावो इरादो आसल्या जाल्यान ताजे विशयी महत्व दिता सोडून उज्यांत अभिषेक जावन उज्याच्या आत्म्याच्या शक्तीन हांवान तूं वावर करूंक शकना. जावंक पुरो थोडे चिंतात ना ना हांवें बरें बेस्ट वर्कर हांव इतलें परफेक्ट वर्कर गे म्हजे बरें दुसरें कोणी ना हांवें बरें त्या विशयीन हांव एक करता म्हणून कांय प्रयोजन ना. तो म्हजो मुळावो इरादो जावंक नसो. जावंक पुरो थोड्यांचो इरादो जावन आसा जावंक पुरो म्हाका बरो एक दुडू करचें एक बऱ्या जिवांची येसय तो म्हजो जिवान असो इरादो. आनीक लोकांक डान्स फुल्ल डान्स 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 सुपर स्टार डान्स जायचंय या संगीत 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 एक सुपर सिंगर जायचंय या बेस्ट डॉक्टर या बेस्ट वकील या बेस्ट व्यक्ती बेस्ट पूण अर्ल्या टायपाक हांव येता आसतना जावंक पुरो हांवें वृत्तीन वकील हांवें बेस्ट वकील जाल्ल्या फुडलें हांव पळयतात म्हज्या उज्याच्या बरोवन उज्याच्या सक्तीन जिवंक शकना मोगाच्यान. केदाळा म्हजो आनी तुजो उद्देश जावन आसा पवित्रत म्हज्या उज्यान जिवोवचें तसलें जावन आसा. थवळ पळयत पुस्तक म्हणटा बेगीनच हांव आनी तूं उज्याच्या सक्तीन हांव तूं भरता. केदाळा म्हज्यान तुज्या जिवितांत उज्याच्या सक्तीन हांव तूं जिवंक आशेता. थवळ म्हज्यान तुज्या बोवारी सगळ्यांच्या बोवारी हर एका शेतांत म्हज्या जिविताच्या हर एका शेतांत पळयतात म्हजो उजो काम करूंक शकता. ते देखून 3 संगती आज हांवें तुवें उडास दवरच्यो. पयले सुवातेर सांगातपण हांवें तुवें आशेवचें. कोणाचें खंयसर पवित्र व्यक्ती आसात तांच्या सांगातपणान तांच्या सांगाता हांवें तुवें जिवंक तांच्या सांगाता वावरूंक प्रयत्न करचें. दुसरें खंयसर आराधन चलता बरें मागणें चलता आत्म्याचें सखत वळोवन आसा थंयसर हांवें तुवें वचून रावचें आनी थवळ हांवें सोदून वयता आसतना हांवान तूं आत्म्याच्या सक्तीन चड आनी चड बरोवंक शकता. तिसरें म्हज्यान तुज्या जिविताचो मुळावो इरादो जावं दी मुळावो उद्देश जावं दी हांवें तुवें आत्म्याच्या सक्तीन जिवचें आनी आत्म्याच्या उज्याच्या सक्तीन अभिषेक जावन येचें. जाय तितलीं उदाहरणां दिवेत मोगाच्यान पूण ह्या वेळार हांवान तूं एक घडी बरो आमच्याच कोशेर जागी सारया. म्हज्या जिवितांत उज्याचें अभिषेक जावंक हांवें कितें केलां. हांवें कसलें मॅट काडलां कितें हांवें म्हज्या जिवितांत केलां. हांवें केल्लें जर तर आमकांच आमी पळयलें जाल्यार खंयच ना मोगाच्यान. आमच्या जिवितांत खालिंगी सदान करूंक जावंक पडलो. हांवें एक बेस्ट न्हवरो जायचें म्हणून हांवें एक बेस्ट व्हंकल जायचें म्हणून हांवें एक बेस्ट बापूय जायचें म्हणून हांवें एक बेस्ट बरो पूत जायचें म्हणून हांवें तुवें जाय तितले प्रयत्न केला जावंक पुरो. या बेस्ट प्रोफेशनल जायचें म्हणून केलां जावंक पुरो. आज हांवान तूं उडास दवरया. हांवें तुवें सर्वेस्पराज सुम्या जेजू क्रिस्तान आयिल्लो तो उद्देश सगळ्या संवसाराक पवित्र म्हज्या उज्यान भरसो ताजो उद्देश जावन आसा. तो उजो जावन आसा जंय म्हज्या जिविताचो इरादो म्हज्या जिविताचो उद्देश आनी ह्या उद्देशा खातीर हांवें तुवें वावर करूंक जाय. तर एक घडी बरो आमच्याच खातीर आमी मागया मोगाच्यान. मोगळा सर्वेस्पर बापा हांगासर आसल्या हर एकल्यांकी तुज्या हाताक हांव समर्पिता. तुवें सुम्या जेजू हांवें हर एकल्याने आमी उज्यान अभिषेक जायचय पवित्र म्हज्या उज्यान आमी जियेचय म्हणलें आशा सुम्या आनी जायत्या जाणांनी ह्या पवित्र म्हज्या उज्यान बरोवन जाय तितलीं बरीं कामां केल्यां सुम्या. आज आमी मागता सुम्या आमकां हर एकल्यांकी तेच पवित्रत्म्यान आनी उज्यान अभिषेक कर सुम्या. ह्या घडयेंत आमी हर एकल्याने सुम्या तुज्या विशेष तराच्या फायर एनॉयंटिंगान बरोवन सुम्या उज्याच्या अभिषेकपणान बरोवन सुम्या जाय तितलें बरें करूंक बरें उलोवंक बरेंच आमच्या जिविता बरें जावंक कृपा फोव कर सुम्या. पेल्याक बरें करूंक आमकां कृपा दी सुम्या. साबार जाणांचें बंधनां जावन तांकां सुटका दिवंक आमकां तूं कृपा दी सुम्या. आमेन. Lord, we look to you. Jesus, through your mighty grace, touch each and everybody with your divine anointing and your fire. Lord, we surrender our life unto you. We surrender our health unto you. We surrender our finance unto you. We surrender our careers unto you. We surrender our families unto you. We surrender our relationships unto you. Jesus, we acknowledge that we need you in every hour. Jesus, we need you every minute.
Jesus, we need you every second. Jesus, we invite you in our families where there is discord, where there is hatred. Jesus, bring your peace. Jesus, we pray for a special healing upon our bodies where there are diseases. May through your mighty grace and may through your mighty touch, let there be a supernatural healing and deliverance. Jesus, we pray for people who are suffering through different diseases. Jesus, as you are showing kidney stone, we pray for it right now in the name and blood of Jesus. Every individual who has this disease, by your precious blood, let them be healed. We pray for cancer, every type of incurable diseases which is impossible through the efforts and through the knowledge of God. May through your divine grace, wisdom, and through your word, let it be healed and delivered. Lord, we come to you. Through your grace, set everybody free and deliver each and everybody. Hallelujah, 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 ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟ ಬಂದರೂ ನನಗೆ ನಷ್ಟ ಬಂದರೂ, ಕಷ್ಟ ಬಂದರೂ ನನಗೆ ನಷ್ಟ ಬಂದರೂ, ರೋಗ ಬಂದರೂ ನನಗೆ ಮರಣ ಬಂದರು, ಹಿಂಸೆ ಬಂದರು ನನಗೆ ಮರಣ ಬಂದರು, ಹಸಿವೆಯಾದರು ನನಗೆ ದಾಹವಾದರು, ಹಸಿವೆಯಾದರು ನನಗೆ ದಾಹವಾದರು. ಯೇಸು ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಇಂದು ದೂರವಾಗಿನೋ, ಯೇಸು ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಇಂದು ದೂರವಾಗಿನೋ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ದುಃಖ ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ಶಾಂತಿ ಕೊಟ್ಟರು, ದುಃಖ ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ಶಾಂತಿ ಕೊಟ್ಟರು. ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ಧೈರ್ಯ ಕೊಟ್ಟರು, ಭಯವು ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ಧೈರ್ಯ ಕೊಟ್ಟರು. ರೋಗ ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ವೈದ್ಯರಾದರು, ರೋಗ ಬಂದಾಗ ಯೇಸು ವೈದ್ಯರಾದರು. ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಜ್ಯೋತಿಯಾದರು, ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಜ್ಯೋತಿಯಾದರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ.
ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾವ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಜಗವ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರಲು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವಾಗ ಯಾರ ಭಯವು ನನಗೆ ಇಲ್ಲ. Jesus, we acknowledge that you are living in the blessed sacrament through the supernatural grace which is flowing through the blessed sacrament. Touch our lives, Lord. Let your fire, all consuming fire, come and touch our relationships, come and touch our families, come and touch every aspect of our life. Touch our soul and change everything. May your Holy Spirit change our circumstances. Jesus, we surrender all the circumstances which look impossible to the eyes of man. Through your precious blood, cleanse, washes and purify your mind. Cleanse and wash every person involved in these circumstances. May through your divine hand, may through your divine help, let all the circumstances change. We surrender every individual who are trying for new things, who have fear in them, who have anxiety in them. May through your precious grace grant them the grace to be courageous. Grant them the grace to come forward and do the things that you have given them the grace to do. Jesus, we surrender all the physical ailments and diseases through your precious blood. Heal and cleanse everybody. We surrender the COVID pandemic which is in place. Jesus, through your supernatural grace and power, heal everybody. We surrender the virus unto you. Protect each and every individual from the virus. Jesus, we surrender the people who are in the hospitals. Heal them. We surrender the doctors. We surrender the nurses and every person who is involved in the process of treatment. Jesus, through your precious grace, empower them, lead them, and give them the wisdom to treat each and every person. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, I see the precious blood of Jesus cleansing few individuals. I see the blood of Jesus is helping few individuals to restore the relationships. I see the merciful Lord giving deliverance to few individuals who are in debt. The Lord is healing physical body right now. The Lord is also giving few individuals with a desire to be more in the Lord and to be filled with the Holy Spirit. The Lord right now is filling individuals with the power of the Holy Spirit. And I see that few people are able to experience the grace and the touch of the Holy Spirit right now. I see the Holy Spirit is going to move more powerfully as we worship and draw closer to Him. Thank you, Jesus. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ
ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಯಾರಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सुमेश तमी दिबी गल्या मगाल बवन आणि बहिणीनो दैविक काकोलतीसो आयतार सुमया थावन वाडली ती दैविक काकोलत सकत तोमसाक सुमी दिश्टी पडलो पयले सिसाक दिश्टी पडलो ताणें ताचे घाई सिसांक दाखयले ताचे कडवळ तांकां दाखयलें तोमास तांच्या सांगातान आतरलो ताच्या कडवळान म्हजे आत घाल्ल्या करीत आनी ताचे घाई तांदूळ म्हजे बोट घाल्ल्या करीत हांव सतमनसो ना सुमी तोमासाक सिसां सांगत आसतना दिश्टी पडलो आनी तोमास म्हणालो हाड तुजो हात म्हज्या कडवळान घाल हाड तुजे बोट म्हज्या गायान घाल आनी तोमास सुमयाक म्हणटा म्हज्या सुमया म्हज्या देवा सुमयाच्या गायांत हांव न्हू व्हडली ती दैवीक सकत गूण करची सकत मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या घडये सुमयाच्या दैवीक काकोलतेक आमकां आमी समर्पण करया सुमयाच्या दैवीक काकोलतेक आमचे कुटुंब आमी समर्पण करया सुमयाच्या त्या दैवीक काकोलतेक कोणे आमचे लागीं मागूंक सांगला तांकां आमी समर्पण करया अजुनी सुमयाच्या त्या गायांत हांव वालता ती दैवीक सकत गूण करची सकत कुरपेची सकत वाळोन आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी ह्या सुमयाच्या दैवीक काकोलतीचेर आमी पातयेन दवरया विश्वास दवरया आमकां त्या दैवीक काकोलतीच्या ससायक ह्या घडी आमी प्रत्येक जावन समर्पण करया आमचे गाय आमची पिडा शिडा आमचे कश्ट दूख सुमयाची ती कृपा आमच्या हर एकल्याच्या जिविताक ह्या घडये वाळोन आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी दोळे दामून आमकां परत सुमयाच्या त्या दैवीक काकोलतेक आमी समर्पण करया सुमयाचेर आमी पातयेवया सुमयाक म्हणया म्हज्या सुमया म्हज्या देवा आमच्या काळजांत हांव त्या सुमयाक आमी उलो मारया म्हज्या सुमया म्हज्या देवा तुजी सकत तुजी कृपा तुजी काकोलत म्हज्या कुडीक म्हज्या जिविताक वाळोवन दी म्हणून आमी मागया मोगाच्या बाबा आनी भयणी आमच्या कुटुंबांत ती सुमयाची दैवीक सकत वाळोवन दी आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा सुमयेच्या त्या काकोलतीन भरती जावं कितें पिडा शिडा आसा ती गूण जावं बरेपण आमच्या कुटुंबांत वालचे खातीर आमचे कुटुंब सुमयेच्या त्या दैवीक काकोलतीक आमी समर्पण करया मोगाच्या बाबा आनी भयणी कोणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगला प्रत्येक जण विविध पिडेक कश्टोवन आस्पत्रेंत घरांनी वळवळून आसा सबार आमची भाव भयणी सुमयेची काकोल दैवीक सकत ह्या घडये वालचे खातीर विशेश तरान आमी मागया मोगाच्या बाबा आनी भयणी विशेष तरान आमी मागया प्रत्येक जण ही कोरोना पिडा परत विस्तारून आसा आकांत भिरांत सगळे न्हिदल्यांनी बरोवन गेल्या आनी परत लॉकडावन जाता आमी घरा भितर पडटा हांव करना परत आर्थीक समस्ये संकश्ट हे सगळे येत म्हणली भिरांत विस्तारून आसा सुमयेची दैवीक सकत दैवीक काकोलतीचो आयतार आमी आचरण करता सुमयेची दैवीक सकत काकोलत वाळोवन दी म्हणून आमी मागया सगळ्या संवसारार वाळोवन दी ह्या पिडेक ती तोपोवन दी नाश करून दी म्हण ह्या घडी आमी मागया सुमयेची दैवीक सकत काकोलत सगळ्यांनीतल्यान वाळोवन दी ही पिडा नापास जावन दी मोगाच्या भावानी भयणी भावार्थान पातयेवया सुमयाक म्हणया म्हज्या सुमया म्हज्या देवा तुका समर्पण करता म्हणून ही पिडा प्रत्येक जण
सुमेच्या पायांतळा समर्पण करून ह्या घडी आमी मागया मगचनो मागया मगचनो सुमयेच्या दैवीक सकत कृपा वालचे खातीर आमी मागया कोणे पूर आमचे लागीं मागोंक सांगला तांकां हर एक लागीं प्रत्येक जावन ह्या आराधनान विविध जाग्यात हांव गांवांत परगांवांत हांव सभाजन आमची भोंवडां भागीदार जावन आसा तांकां हर एक लागीं तांची कुटुंबां हर एक लागीं सुमयेच्या पांयांतळा आमी समर्पण करया सुमयेची सकत करपा तांच्या कुटुंबांनी तांच्या जिवितान वळोवन दी तांच्या वावराची भद्रती दिसपरतो ग्रास तांकां सुमी लाभोवन दी म्हणून आमी विशेश तरान मागया मगचनो सगळो संवसार पवित्र सभा सुमयेच्या पांयांतळा आमी हाडया आमची मंगळूरची दिएसीज आमच्या गवळी बापांक आमच्या सक्कडी याजक भावांक धर्मीक भाव भयणीक सुमयेच्या पांयांतळा आमी समर्पण करया सक्कड भावार्थ्यांक लायक भावार्थ्यांक सुमयेच्या पांयांतळा आमी समर्पण करया आमच्या बाबऱ्याच्या आक्रिस्तांव भोंवडांकी सुमयेच्या त्या दैवीक स्पर्शाक खाकुलतेक आमी समर्पण करया मगचनो हर एकल्या खातीर आमी मागया आमच्या समाजेंत सुमयेची शांती सुमयान जिवंत क्रिस्तान दिश्टी पडलेल्या म्हणलें शांती तुमचे सवय त्या जिवंत क्रिस्ताची शांती सगळ्या नीटल्यांनी आमच्या बावारी रास करचे खातीर विशेश तरान ह्या घडी आमी मागया मगचनो मागया आमी प्रत्येक जावन नियाळ केलो तो पवित्र आत्म्याचो उजो त्या उज्याक आमी लालोवंक जाय त्या उज्यान आमची काल जमाना पेटोवंक जाय आनी तो उज्यान आमचे जिवीत आमी बरोवंक जाय आमी मागलें तर सुमी असल्या आत्म्याक असल्या उज्याक सिसांचेर त्या उज्या रुपी वतुल्ल्या आत्म्याक दैवीक त्या सत्तेक आमचेर वतून दी पवित्र आत्म्याच्या त्या कुरपे भंडाराक आमचेर वतून दी पवित्र आत्म्याची सकत करपा सगळ्या नीटल्यांनी ह्या घडये वाळच्याक सुमया थावन आनी त्या कुरपेन स्पर्शान भरच्या खातीर विशेष तरान अभिषेक जावच्या खातीर बरेपण वालच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया मगचनो आमचे दोनी हात पवित्र साक्रामेंतांत आमी उबारून धरया म्हज्या सुमया म्हज्या देवा सांत तोमासाचें उतर आमच्या काळजांत सुमयेचेर भावार्थान पातयेनीन येवून दीत मगचनो पातयेनीन आमी म्हणया भावार्थान आमी म्हणया म्हज्या सुमया म्हज्या देवा अभिषेक कर तुजी सकत वत तुजी कृपा वत तुज्या पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर ह्या घडी आमी उलो मारया मगचनो सगळो संवसार आमची समाज आमची देश हर एकल्याक आमचे गोटमा कोणा आमच्या लागीं मागोवन सांगला आमी कोणा मागता बसयला हर एक लागीं त्या स्पर्शाक आमी समर्पण करया मगच्या भावा आनी भयणी समर्पण करया हर एक लागीं आमी कोण सगळ्या ह्या आराधनान वाटेल जावन हर एक लागीं आमी समर्पण करया आमची कुटुंबां समर्पण करया आमी मागया परत आनी परत त्या जिवंत क्रिस्ताचेर आमी पातयया पेद्रो आनी जुआंव त्या देवळाक वता आसतना थोटो तांचे लागीं मागतना म्हणे रुपे वा भागर आमच्या लागीं ना जिवंत क्रिस्ताच्या नांवान हांव सांगता ओट आनी सर त्या सुमयाच्या नांवान जिवंत क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागया मगचनो मागया त्या क्रिस्ता कडेन जिवंत क्रिस्ता कडेन बळवंत देवा कडेन आमी मागया मगचनो ताच्या आत्म्याक वचच्या खातीर कुरपेन बसच्या खातीर ह्या कडेन वची मागया मगचनो अभिषेक करच्या खातीर मागया मुझा सुमिया मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा देवा Jesus my Lord and God मुझा Jesus my Lord and my God pour out your spirit Lord Jesus may the healing power flow from me Jesus touch Lord heal Lord Jesus तुझ्या सुमिया तुझ्या देवा तुझ्या गायन थांब वाळून दी तुझ्या कुडी थांब वाळून दी सकत गुण करची सकत कुरपेची सकत दैविक खाकोल वाळून दी सुमिया अभिषेक सुमिया सगळ्या संसाराक अभिषेक सुमिया प्रत्येक जण या मारेकार पेडा थांब आमका निवार सुमिया या बेरेकार ही मारेकार पेडा वैस कर सुमिया वैस कर तुझी दैविक सकत ताका तोपोन दे सुमिया हे पेडा ना वैस कर सुमिया तुझ्या सुमिया तुझ्या Touch Lord, heal Lord, anoint Lord Jesus, anoint Lord Jesus, I trust you Lord, nothing is impossible to you Jesus, nothing is impossible to you, anoint the Lord Jesus, heal Lord, touch Lord Jesus, touch Holy Lord, Spirit, pour out your spirit, Holy Spirit, Lord. come with your fire, Lord Jesus. Holy Spirit, May your name glorified, Lord. Holy May your name glorified, Lord Spirit, Jesus. May your name glorified, Lord Jesus. In your holy name, we pray, Lord.
Touch, Lord. Holy Touch, Lord. Spirit, Touch, Lord. Pour out your Spirit, Lord. with Jesus, pour out your Spirit, Lord. fire. Jesus, pour out your Spirit. Holy Pour out your Spirit, Lord. Spirit, Lord Jesus. Touch, with your touch the hearts of the people, Lord. Touch the hearts of the people, Lord. May your fire, may your fire go into the light, Jesus. Touch, Let Lord. your Touch, Lord Jesus. fire Pour out your Spirit, fall. Lord Jesus. Come, Holy Hallelujah. Spirit, Thank you, let Jesus. your Praise you, fire Jesus. fall. Adore you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise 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 you, Jesus. Thank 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 you, Jesus. Hallelujah. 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 सुम्याचे आशीर्वाद जोडून गुताय सव्या गव्या गीत येत्या वडा सक्रमेंटा Etia voda sacramenta sustang naman karuya pubela karupa botka novio iti adarya sermon mecha astutishya bavatachi bol Sasi Bapa, Kasi Puta, Ullasani Stutisa, Podvi Maima Sasna Sasna, Ekastarya Rasita, Duka Dogancha Spirita, Sami Navarta. प्रार्थूया ये देवाविची सक्रामेंटा काल तुझ्या कष्ट सोगदा तुझ्या आमका सोडलाय तुझे सोडून सोबल सदान समचेदय आम्ही बगी सर्ग तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या बहु पवित्र मिस्तेरा मान करून आमका दायन फावक जो जियेत आणि राज करताय ससनाच्या ससना Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Triek Deva. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Triek Deva. Nawadya wakanya stuti gavuya. उल्लस्या वंदिया ताका हर्षिया नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्लस्या वंदिया ताका हर्षिया नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्लस्या वंदिया ताका हर्षिया नावड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्लस्या वंदिया ताका हर्षिया बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.